गीत घेऊया पेज 15A30. सर्वेस पोराक वगनात भावा भयणीनो, देवाची नांव वयर काडात सगळ्या पोजानो. सर्वेस पोराक वगनात भावा भयणीनो, देवाची नांव वयर काडात सगळ्या पोजानो. सर्वेस पोराची सेवा करात, आनंदात ताची भक्ती करात. सोडगितां गावून पितो सोरात, संतोषाने यात देवा मुखार. तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं. तुकाय देव कृपा दिवं. आयच्या ह्या मिसा बलिदानान मागणी करुया डेन्झेल नोरोना हाचे पासत ताचे बरी भलायकी पासत, तशेंच फ्रांसिस्को परेरा हाचेय बरे भलायकी पासत देवा लागीं मागुया. तो जो हॉस्पिटलान आसा देवाचे स्पश्टान नितळ आनी रोखडोच बरो जावन परतून येवंक म्हूण देवा लागीं मागुया. ही सगळी इंतेन्सांवां उगडासान धरून ह्या मिसा बलिदानान आतां आमी भितर सरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. आमचे सोम्य जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. प्रितीच्या म्हज्या भाव भयणींनो, आयज एक रोज भाग्यवंत सांत पावलू ताची पोटणीची परब म्हूण समरमता. एके भाशेन देवान वेगवेगळ्या मनशांक प्रत्येक काळान आपले उतर परगटूंक म्हूण तो नेमता. तशेंच तांकां विचून काडून आपल्या पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन सदांच तांकां मार्गदर्शन म्हूण दिता. तशेंच आमच्या जिवितान आमी जेन्ना देवा सरशी मागणी करता, भावार्थान विश्वासान म्हूण आमी येता, तो आमकांय आपल्या उजवाडान आपल्या उतरा वरवीं सदांच आमकां वाट दाखयत म्हूण आसा. तरी पूण बरेच फावट आमच्या जिवितान आमी देवाचें उतर आयकता, पूण त्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत जिवंक आमच्यान फावो जायना. आमच्या मनांतल्या चिंतनाक लागून आमच्या मनान येतात ती भावना, जे फिलिंग्स आसात ते वरवीं आमी वेगवेगळे दिशेनी बी वेता. आनी जेन्ना आमची वाट चुकता परतून मागणे वरवीं देवाचे बोगसणे मागून आमी आमचें जिवीत बदलूंक म्हूण सोदता. तरी बदलूंक सोदता आसतना आमी आमचें जिवीत बदलना ना, पूण परतून त्याच वायट मार्गान आमी जियेता. तर आतां आमच्या अंतस्करणा भितर, आमच्या मनान, आमच्या काळजान जी सगळीं पातकां जावन आसात त्या सगळ्या पातकांचो उगडास धरून आमी सगळीं म्हणया, हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारूंक सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायटात दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मारीक सगळ्या देदूतांक आनी भक्तांक. आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूत करून आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. Glory
सर्वेस्परां समेस्त मनशांच्या खऱ्या बापा भावार्थाक परतोल्या भाग्यवंत पावलून तुज्या धर्मदुतान निरंतर वावरान केले शुभ वर्तमानाचे परगटणे वरवीं आख्ख्या संवसाराक तुवें चडवणेची शिकवण दिली. ताच्या परतोणेचो दीस आयज आमी समरमता आसतना आमी विश्वासान तुजे लागीं मागता. ताच्याच पावलांनी चलूंक संवसारान तुजी स्वताची गोवायकी आमी दिवंक निर्मी हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं. तो खरो देव जो पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. धर्मदूताच्या इतिहासा वेलें वाचप. सावलो सोम्याच्या शिश्यांक बेंकडावंक आनी मारफार करूंक हुरहुरतालो. तो महायाज्ञिकाशी गेलो आनी हे वाटेच्या आपणाक मेळटीत त्या पाटलावदारांक दादल्यांक तशेंच बायलांक दवरून जेरुजाल्याक हाडूंक तांणी दमास्काच्या देवस्थानाक चिटी दी म्हूण मागलें. दमास्काचे वाटेर शारा लागीं पावता पावता उचित ताचे सोबोवती सोर्गावेलो एक उजवाड पोरजोडलो. तो दोनीर शेवटलो आनी तेन्ना तांणी एक ताळो आयकलो. तो ताका अशें म्हणटालो, सावलो सावलो, कित्याक म्हूण तूं म्हाका पिडापीड दिताय? तांणी विचारलें, तूं कोण सायबा? ताळ्यान जाप दिली, हांव जेसू, आनी म्हाकाच तूं दुमाळो दिताय. आतां उठ आनी शारांत वच आनी तुवें कितें करूंक जाय तें कोण तुका सांगतलो. ताचे बरोबर प्रवास करताले ते तोटाकून मोने जाले, कित्याक जोरी तांणी ताळो आयकलोलो तोरी ताणें कोणाकूच पळोवंक नासलोलो. सावलो जमनी वेलो उठलो आनी ताचे दोळे उक्ते आसुनूय ताका कांयच दिसनासलें. त्या पासत दमास्का पर्यंत तांणी ताका हाताक दवरून व्हेलो. 3 दीस पर्यंत ताच्यान कांयच पळोवंक नजो आसलें आनी तो कांय जेवलो ना आनी पियोलेय ना. दमास्कांत अननियास नांवाचो एक शिस आसलो. दर्शनांत सोमी आपणा कडेन अशें उलयता म्हूण तांणी आयकलें. अननियास तांणी तेन्ना जाप दिली, ओ पळय, हांव आसा सोम्या. सोम्यान म्हणलें, उठ आनी उबो म्हणटात त्या रस्त्यान वच आनी जुदासाच्या घरांत तरसुसाच्या सावलो म्हणलोल्या कोण एकल्याची खबर काड. तो मागणी करता आनी आपणाक नव्या नदर मेळूंक अननियास म्हणलोलो कोण एकलो भितर येवन आपणाचेर हात दवरता म्हूण तांणी दर्शन पळयलां. तेन्ना अननियासान म्हणलें, सोम्या, ह्या मनशा विशीं आनी जेरुजल्यांत तुज्या भक्तांक तांणी कितले कश्ट दिल्यात ते विशीं जायत्यांनी म्हाका सांगलां. आनी तुज्या नांव घेतोल्यांक दवरूंक म्हूण मुखेल याज्ञिकां कडची पदवी घेवन तो हांगा आयला. सोम्यान जबाब दिलो, तोरी आसतना तुवें वचूंकूच जाय, कित्याक अनभवार्थिया तशेंच राजा मुखार आनी इस्रायल परजे मुखार म्हजें नांव परगटूंक हो मनीस म्हजें विंचून काडलोलें हत्यार. म्हज्या नांवाक पासत तांणी कितें सोसूंक पडटलें तें हांवूच ताका कळीत करतलो. तेन्ना अननियास गेलो. तो घरांत भितर सरलो आनी रोखडेंच सावलूचेर आपले हात दवरून तांणी म्हणलें, सावलू बाबा, तुजी नदर तुका परती मेळोवंक आनी तूं पवित्र आत्म्यान बरोवंक तूं येतालोय ते वाटेर तुका दिश्टी पडलोलो त्या जेजून म्हाका धाडला. थंयचे थंय सावलूच्या दोळ्यांतली खोंच्या कशी भूंय पडली आनी ताका नव्या नदर आयली आनी उठून ताणें पवित्र स्नान घेतलें. जेवल्या उपरांत ताका नव्यान गोठाय मेळ्ळी. दमास्कांत शिश्यां बरोबर थोडे दीस जाल्ल्या उपरांत जेसू देवाचो पूत म्हूण
तो देवस्थानांनी रोकडोच परगटूंक लागलो. ताका आयकोतालीं तीं वचप जावन म्हणटालीं, हें नांव उचोतऱ्याचो जेरुसलेमांत भस्म करूंक फुडें सरलोलो आनी तांकां दवरून मुखेल याजकाचो मुखार व्हरूंक हांगासर आयलोलो तो मनीस हो न्हय. पूण सावलो अदीक बुलिश्ट जायत वेतालो आनी जेसू अभिषेक्त म्हूण रुजू करून दमास्कान रावलोल्यांक जुदेवांक गोंदळांत घालतालो. देवाचे उतोरे देवाचे व्हड उपकार. आयकोल्या देवाचे उतराक आमचो जबाब जातलो. सगल्या संवसारांत वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. म्हणया सगल्या संवसारांत वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. सोमेच लोकांनो देवाक वाखाणात, सोर्वय पोरजाणो ह्या वेक नावाडात. जबाब सगल्या संवसारांत वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. ओचोय मोगाची ताची तीर कुशी दोयाळ आमचो देव सासनाक विस्वाशे. जबाब सगल्या संवसारांत वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. उद्गाराक उबे रावया. हांवें तुमकां वेंचून काडल्यात. तुमी वचून तोखतात तसली फळां दिवच्याक हांवें तुमकां नेमल्यात. सर्वेस्पोर तुमची सवे आसो. तुमची सवे आसो. सान मार्कू परमोणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. इकरान दिश्टी पडून जेजून म्हणलें, आख्या संवसाराक वचात आनी सगळे रोचणीक शुभ वर्तमान परगटात. जो सत मानीत आनी पवित्र स्नान घेत तो सोडवून जोडटलो. पूण जो सत मानीत जायत तो खास्तीचे फर्मोण घेतलो. सत मानतल्यांक बरोबर ह्यो खुणां आसतल्यो. म्हज्या नांवान ती देवसार काडटलीं, 8 भासो उलयतल्यो, सोरोप धरतलीं आनी जीव काडपाचें कितेंय ती पियातीत बी तांकां तें वायट जावचें ना. पिडेवंताचेर हात दवरून ती तांकां बरी करतलीं. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकानी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या म्हज्या भाव भयणीनो, आयच्या ह्या परबे दिसा भाग्यवंत पावलूच्या जिवितान घडलोली खबर आमकां पयले वाचपा वरवीं म्हूण मेळटा. सदांच जो जेजूचे विरोध आसलो, जेन्ना पवित्र आत्मो ताचेर म्हूण येता, देवाचें उतर आपले जिवितान कितें म्हूण सांगूंक सोदता ताका समजूंक जायना. एके भाशेन कुड्डेपणान रावून 3 दीस त्या उतराची समजोणी आपल्या जिवितान घेवंक तो सोदतालो. आनी तेन्ना एके भाशेन अनानियासा वरवीं पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन जेजू ताचे लागीं उलोवन ताका फुडें म्हूण व्हरता. आमच्या जिवितान बरेच फावट केन्ना केन्ना आमी ह्याच कुड्डेपणान म्हूण रावता. संवसारी जिवितान आमी जियेता आसतना आमचे मुखार बऱ्योचश्यो दुबाव, बऱ्योचश्यो कठीण परिस्थिती म्हूण येतात. पूण त्या वेळार आमी कितें म्हूण करता
हेचेर आमी नियाळूंक जाय. खरेंच मागण्यांत रावून उपास करून आमी देवाचें उतर आमच्या जिवितांत समजून घेता, काय आमी फकत आमच्या मनांतल्या चिंतना वरवीं आमची पावलां फुडें म्हूण व्हरता आनी मागीर पातकांनी आनी वायट दिशेन म्हूण आमी वेता. कित्याक बरेच फावट जेन्ना आमी आमच्याच अस्तंगी येतात त्या भावनास फिलींग आनी चिंतना वरवीं आमी जर जियेता, आमी देवाचें उतर समजूंक जायना. आनी देव वेगवेगळ्या वेळार बरेच मनशांक तो विचून म्हूण काडटा, पूण जेन्ना आमी तो मार्गदर्शन घेयना आनी आमकां जाय तें आमी करूंक फुडें वयता, देव वाट पळयता केन्ना म्हूण आमी परतून येतले. आनी जेन्ना आमी आमची चूक मानून म्हूण घेता आनी त्या वरवीं बोगसणें म्हूण मागता, देव आपल्या पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां परतून एक नये जिवीत दिता. जशें आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता, देवाच्या पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन आमच्यान पूण शुभ वर्तमान दुसऱ्यांक दिवंक जाता, दुसऱ्यांचें जिवीत आमच्यान उजवाडोंक म्हूण जाता. पूण जेन्ना आमी तें मानून घेयना, आमी थंयच पातकांनी म्हूण उरता. तर ह्या मिसा बलिदानान जसो पावलून आपलें जिवीत बदलून देवाचें उतर समजून घेतलें आनी त्या वरवीं भियोनासतना तो फुडें म्हूण गेलो, त्याच भाशेन आमच्या जिवितान ह्या संवसारान वावुरता आसतना जेजूक आपणावून भियोनासतना सदांच शुभ वर्तमान परगट करूंक फुडें सरूंक म्हूण ह्या मिसा बलिदानान आमी देवाची कृपा आनी आशिर्वाद मागुया. ह्या संवसारा पासत मागणी म्हूण करुया. सर पदवेदारा आनी काकुत्सारा देवा, तुजे आख्खे रचणेचो तूं अप्रमेद मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेखाल कश्टावलेल्या पासत तुका आमी प्रार्थनान उबारता. ती कणवाळायन आयकून घे. ही अविचित सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरंतर लोकांक येवंक आनी हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच एक इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागून आमी तुजे सरशी येता. ह्या पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानांक एक गुणातीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकीक अधिकाऱ्यांक परजेचे बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. गीत घेवया पेज 32 C10. म्हज्या भाव भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवबापाक मानता तसलें जावन म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवन प्रार्थया. देवा आमच्या बापा, थांबून आसतना शुभ वर्तमान परगटूंक आनी तुजे मोहिमेची वळख सगळ्या लोकांक दिवंक भाग्यवंत पावलू तुज्या धर्मदुतान पवित्र आत्म्यान स्वर्गीचो उजवाड दिलो. ही आमची बेटवणी मानून घे आनी आमच्या भावार्थान थीर रावूंक आमकांय त्याच पवित्र आत्माचो उजवाड दी म्हूण आमी नम्रतायेन तुजे लागीं मागता तुज्या पुता
जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसूं आमची कालसा उबारुया आमी ती सर्वेस्पोराताय उबाता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सर काळी आनी सर ताई आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कांय दोनितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजी पवित्र सभा पवित्रतायेची खुणा जावंक ह्या संवसारांत सदां उरच्याक आनी स्वर्गीची शिकवण सगळ्या मनशाक परगट करच्याक तुवें ही धर्मदुतांची बुनयादीर थीर आनी घट बांदून दवरलें. देखून आतां विश्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजी किर्तन करता आनी स्वर्गीचे दळबारा सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरूंक सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सांग दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक करोराचे हे रगत पातकाचे भक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत ते वारुरतले हे म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गुण परगटुया सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोर ओपता. सोम्या जेजू तुझे पुनर्जीवन पण परगटा. सोम्या जेजू तुझ्या येण्याक आमी बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खी पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागवेन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकीक वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या भावा भयणींची काकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मोरये देवाच्या माये सांगाती तिच्या पोती भागवेन झजे भाग्यवंत धर्मदुता भाग्यवंत पावलू आनी सर काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वोंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन.
आमच्या सोडवणाऱ्याची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन आमी सगळीं धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवन, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो खेळ आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान संवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखांक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशेन उतरायकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनांक. सौम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां हांव दितां. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटून सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सौम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माये मोगान शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी जी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळगेच्या जेवणाक आपयला ती आमी सगळीं सुभागी. सौम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तून परस तुजो हांव मोग करता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान या म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतून आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिलो कडसरूंक म्हाका केदीस दिवं नाका. आमेन. गीत घेवया, पेज 53 D13. प्रार्थया. सर्वेस्परां भाग्यवन पावलून
तुज्या धर्मदुतान दिसान दीस तुज्या मोगाच्या उज्यान अदीक अदीक पेटलो आनी सगळे क्रिस्ती परजेक हुस्के ताणून आपणाचेर घेतले. आमी आतांच शेवलोल्या जेजूच्या कुडी रक्ता वरवीं आमची काळजां तशीच पेटोवन दी. समेस्त आमच्या भावा भयणींची उर्बेन सेवा करूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता आमच्या सोम्य तुज्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून जेजूचे मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गीत घेवया U18 पेज 239.